ತಮ್ಮ ನಿರಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯಿಂದ ಅಸಂಖ್ಯಾತ ಪವಾಡಗಳ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಅವಶ್ಯಕತೆಗಳಲ್ಲಿ ಬಲಿಷ್ಠ ಸಹಾಯ ಹಸ್ತವನ್ನು ನೀಡುವ ಪಾದುವಾದ ಸಂತ ಅಂಥೋನಿಯವರ ವಾರ್ಷಿಕ ಮಹೋತ್ಸವವು ಭಕ್ತಾದಿಗಳ ಪ್ರೀತಿಪಾತ್ರ ಕೆರೆಕಟ್ಟೆ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ 2024 ಜೂನ್ 13 ಗುರುವಾರದಂದು ಸಂಭ್ರಮ ಸಡಗರದಿಂದ ನೆರವೇರಲಿದೆ. ಅಂದು ಬೆಳಗ್ಗೆ 10:30 ಮಹೋತ್ಸವದ ಸಂಭ್ರಮದ ಗಾಯನ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಪರಮಪೂಜ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬೋರವರು ನೆರವೇರಿಸಲಿರುವರು. ಸಂಜೆ 4 ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಆರಾಧನೆ, ತದನಂತರ ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ವಂದನೀಯ ಸ್ಟೀವನ್ ಡೆಸ್ಸಾರವರು ಕನ್ನಡ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ನೆರವೇರಿಸಲಿರುವರು. ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದ ರೆಕ್ಟರಾದ ನಾನು ವಂದನೀಯ ಸುನಿಲ್ ವೇಗಸ್ ಈ ಮಹೋತ್ಸವಕ್ಕೆ ತಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಹಾರ್ದಿಕವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತಿಸುತ್ತೇನೆ. ಮಹೋತ್ಸವದ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ನಂತರ ಆಗಮಿಸಿದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಭೋಜನದ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಮಾಡಲಾಗುವುದು. ಪ್ರಿಯರೇ, ತಾವೆಲ್ಲ ಕುಟುಂಬ ಸಮೇತರಾಗಿ ಬನ್ನಿ, ಸಂಭ್ರಮದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಳ್ಳಿ. ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಸಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯ ಮೂಲಕ ದೇವರಿಂದ ದೊರೆತ ಅಸಂಖ್ಯಾತ ವರಗಳಿಗಾಗಿ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಿ ಕೃತಾರ್ಥರಾಗಿ ದೇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನೆಲ್ಲ ಹೇರಳವಾಗಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ. Бапаче ани путаче ани поветратмяче нави. Амен. Амча сумя Джесу Христо чи курпан дева сумог. Ани поветратмясо екво тумче Исо ве асо. Тумче Исо ве асо. Христо ты мажамогаша бабано ани поинино. आईच्या वांजेलाच्या वाचपाविशी आम्ही ध्यान केल्यार जेजून सांगिल्लें एक उतर रायाचे रायाक दिया, देवाचे देवाक दिया. जें कितें रायाचे रायाक दिवंक आसा तें रायाक दिया, देवाचें कितें देवाक दिवंक आसा देवाक दिया. म्हणटा आसतना रायाचें कितें आमकां दिवंक आसा, देवाचें कितें आमकां दिवंक आसा, ह्या विशीं थोडो नियाळ आमी करूंक प्रयत्न करया. सबार फुटी रायाचें रायाक दिवनशांत आमी पाटी पडना. रायाचें रायाक दिता नाजाल्यार तो आमचें तावन व्हण काण घेता म्हणलें आमकां कळीत आसा, पूण देवाचें देवाक दिवंक आमी इल्ली आळसाय करता. रायाचें रायाक खंडिती आमी दिता, पूण देवाचें देवाक दिवंक जाय आसलें बरें म्हण आमकां तसो देव
दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागता आसतना सबारपटीन देवाचे देवाक दिवंक इनकार केल्ल्या पासत त्या पातकाची आमी आतां दुख धरया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो गुण हांव सण सांगता मनान चिंतन तोंडानुसार वायट बरें सांडून हांवें जायतीं पातकांक केल्यान ओम सो अपराध ओम सो अपराध ओम सो बोड अपराध या पासून सदां संहार मरिये सगळ्या देवदूतांनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागी विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळ करूं आमची पातकां बुकसून आमकां सस्तांच्या जिवेताक पावूं सर्पदोदरांनी सासांच्या देवा भगवंत आंतोनीक तुझ्या पपे सभेन तुवें भगवंत करून दिलो ताचो उपकार मानून ह्या आमच्या शारोतीक आस आमी मान दिता जे ताणें पवित्रात्म्याच्या स्फुर्तीन शिकयलें ते आमच्या काळजांनी घटकन सोन रावूं आनी ताच्या आश्रया काल तें शिकोवन आमचे जिणेंत उतराण आनी करणेन सांबाळूंक आमकां फावो जावं आमच्या सोमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सोमें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवर्सले इता सासनाच्या सासना सां पेद्रोच्या दुसऱ्या पत्रांतले वसाप भोव मोगाच्या न्हू सोमयाच्या दिसाक राखून रावा आनी ताच्या येण्याक वेगळी वेगळी तयार जाया त्या दिसा कस मंडळ उज्यान जळोवन कोसळताली आनी मूळ तत्व दगान कडून वेताली तरी पूण ताचे बसावणेक सरी जावन पवित्रपण वस्ती करता त्या नव्या आकाशाक आनी नवे पृथ्वेक आमी मुखार पळोवन आसा देखून मोगाच्यो न्हू ह्या गणितांक तुमी राखून आसतना समाधानी अंतस्करणाची जावन देवाक मेळचे खातीर निर्मळ आनी निश्कळंक जिणी जिवंक हर प्रयत्न करा सम्याचे लांब सोसनिकाये आमच्या बाचेवेचो संदर्भ म्हूण लेखा
मोगाचे न्हू, हे सकट तुम्ही पहिलेच जाणा, देखून तुमच्या दृढपणात हांव तुम्ही पडना जावच्याक कायद्या विरोध चलतल्या त्या मनशाने वांकडे वाटेक तुमकां परतीन असे जत्राय घेया. त्या शिवाय आमच्या समयाची आणि सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि जाणवाय तुमचे थंय चडा जाय. ताका जावं महिमा आता आणि सदांकाळ. देवाचे उतारे. संततीचे संतती तूच आमचो आसरो. सर्वेस्पोरा संततीचे संतती तूच आमचो आसरो. पर्वत दोंगर अस्तित्वान येऊचे आधी पृथ्वी आणि तांतले देश तुवे रसचे आधी सासना थाव सासना पोर्या तुस आमसो दे. संततीचे संतती तूच आमचो आसरो. मनशानो पाटी वसा अशे भर म्हणती मनशां तूं परत्या मातयेक पाटी व्हरता. हजार वर्सां तुझे दृष्टे येऊन गेल्या कालच्या दिसा वारातीच्या एका पारासारखे. सर्वेस्पोरा संततीचे संतती तूच आमचो आसरो. आमचे चिणयेचे आवती सत्तर वर्सा आणि बोल म्हणाय की असल्यार अयशी हांतली सडावात कष्टा वावटी भरलेली आणि पोको ती सटकन अखेर जातात आणि आम्ही उबून वेथा. सर्वेस्पोरा संततीचे संतती तूच आमचो आसरो. दिस उजवाडताना तुझ्या मोगान आमकां अशी आमची चिणयेच्या हर एक दिसा आनंद उल्हासान आम्ही भरच्या. दाखय आमकां तुझ्या सेवकां तुझी महत कार्या. पळोवन दी आमची भुरगी तुझी खरी महिमा. सर्वेस्पोरा संततीचे संतती तूच आमचो आसरो. सर्वेस्पोरा संततीचे संतती तूच आमचो आसरो. Hallelujah, hallelujah.
सुम्या जेसू ख्रिस्त सुबा तुमच्या अंतस्करणाचे डोळे उघडू. अशे कसल्या परवशान तुमका आपयल्या ते तुमका कळीत सर्वेस्पर तुमचे सोफे असो सामार कपरमण जेसु ख्रिस्ताची शुभवार्ता उपरांत जेजूकू ताच्याच उतरांनी संपडून घाली जय म्हणल्या उद्देशान थोडे फारिसेव आणि थोडे हेरोदीचे पक्षदार ताचे शस्त्री आयले आणि म्हणाले मेस्त्री तूं एक सत्वादी म्हूण आमी जाणा तूं कोणाय मनशांची पर्वा करिनाय कित्याक मनशां आतां तोंडा पुरते उलोवन तांकां कळना बगार सता प्रमाणे देवाची वाट तूं शिकयताय सांग आमकां रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो आमच्या कायद्याक सामाकी विरोध आमी तो फारीक करी जाय की ह्या करूंक नजो जेजून तांचो गात जाणान जावन तांच्या लागीं म्हणालो कित्याक तुमी म्हाका पास मांडूंक सोदतात एक नाणें हांगा हाडा हांव तें पळयतां तांणी एक नाणें हाण दिलें तवळ जेजून तांच्या लागीं विचारलें कोणाचें हें रुपणें आनी कोणाची ही लिपी ताणें जाप दिली चक्रवर्तीची जेजून ताका तांकां म्हणालो तर चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया देवाचें देवाक दिया इतलें आयकोन ते जोरू ताच्या विशांत अजाप पावले देवाचे उतार हे वाखणीत का क्रिस्त प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड रायाची जीएसटी रायाक दिया देवाची जीएसटी देवाक दिया रायाची जीएसटी रायाक दिया देवाची जीएसटी देवाक दिया ख्रिस्त ती म्हज्या मगाच्या भावनो आणि भयणीनो ल्हान एक भुरगो इस्काल नातल्ले इतलांत एक झाड उमटून काडी जाय म्हणून प्रयत्न करते आसलो एक पटी वडले दोन पटी वडले झाड येवच्या स्थितीर ना आतां भुरग्यान चिंतलें वडल्यार एकत पटी वडी जाय म्हणून दोनी हात झाडाक घट्ट धरले आनी आल्लें बोळ पुरा घालन झाड वडलें झाड पाळा समेत वयर येवंक की वो इसल्या गुंडयेक पडोवंक की समान जालो तिसल्यान पळोवन आसलो अंकल म्हणालो बारी घट आसले न्हय रे पुता म्हणालो मागीर अंकल सगळीं भुंयत ओण नासल्ले हांव एकलोच ओडतालो घट नासतना रावत गी सगळीं भुंय ती झाड सकला ओडतालें हांव वयर ओडतालो कशेंय उमटून काडलें ख्रिस्त तय म्हज्या मगाच्या भावान आनी भयणीनो थोडे पटी आमच्या जिवितांत ती अशेंच घडटा सगळीं भुंय तिशीन ओडटा म्हूण चिंता आसतना आमी प्रयत्न करनंत आसा इशीन येवचें आमकां दिसचें ना अशेंच हे घडीत आईच्या वांजेलांत आमी वाचतां जेजूकू ताच्या उतरांनी शिरकावच्या इराद्यान दोग जण मुखार सरतात दोन पार्टीचे ते दोनी पार्टीचे एकामेका सांगाता हेचे मनीस न्ही विरोधाचे तर सांगाता मेळटात आतां जेजूकू ताच्याच उतरांनी शिरकावन घाली जायी म्हणून एक पार्ट फारिजेवांची आनी एक हेरोदाच्या पार्टीचे हे फारिजेव कोण सगळें धर्मशास्त्राचें ज्ञान शिकोवण मतींत दवरले आनी हे पॉलिटिकल पार्टीक सेरवल्ले मनीस न्हय हांकां आनी पॉलिटिकल पार्टीक जायना हे भिंगड हे हेरोदाच्या पार्टीचे रोमागरांक सपोर्ट करतले रोमागरांक सपोर्ट करतले आतां जुदेव पात येतले की
आमी रोमागरांच्या हातांत आसा, गुलाम जावन आसा, त्या देखून आमी टॅक्स भरचे समानय, टॅक्स आमी भरूंक नजो। हेरोदेच्या पार्टीचे रोमागरांच्या पक्षेन आसचे, तुम्ही टॅक्स बरे जाय म्हण सांगचे। आतां दोगी येवन जेजुगडे म्हणटात टॅक्स भरचे बरें गी पाड गी। आतां बरें म्हळ्यार परिजवचे 100 जाणां आसात ते इगर्जे कडेन येतात, देवळा कडेन, जेरुजलमाच्या देवळा कडेन येतात। तूं आमच्या जनांगाच्या विरोधूत शिकयताय न्हय म्हणून ते मारतात। हांगा तुमी भरचें सामानय म्हळ्यार एरोदेच्या पार्टीच्या आत वचून पिलाताक सांगो न्हू, जेजोक जाता तितले बेगीन काण उडोवंक ताच्यात उतरांनी ताका शिरकाय येत म्हळ्यार इरात या। आतां जेजो म्हणटा एक नाणें हाडा, नाणें हाडा। ताणें हाडलें नाणें, खंयचें? रायाचें। थंय दोन नाणीं आसली, एक रायाची फोटो आनी लिपी आसली नाणें, आनी एक देवळाक काणीक घालूंक आसचें नाणें, विशेश नाणें। तांतो रायाची लिपी आसल्यार तें देवळाक काणी घालूंक जायना, त्या देखूनसो देवळा भायर नाणें विनिमय करचें थंय बसोन आसले म्हण आमी वाचता। जेजून देवळ क्लीन करतना पळय थंय नाणी एक्सचेंज करतले मनीस, म्हळ्यार तुवें रायाचें नाणें तांकां दिजय, देवळाचें नाणें तुमकां दितात, तें व्हरून काणीक घालचें। तुवें दोन अर्थी आसा तांतो, देवाचें देवाक दिया, रायाचें रायाक दिया। म्हणटा आसतना मोगाचे नो रायाचें रायाक आमी कित्याक दिजय? रोमागरांक बरयल्लें पत्र 13 अध्याय व्हड 4 आमकां सांगता, अधिकारींक देवान विंसला, अधिकारींक देवान विंसला। तुमी वोट घालनाटल्यार आज एकलो प्रधानी जाता, कळ्ळें? तुमी चिंतूंक बरो बसोन, वोट घालनाटल्यार विन्न जालो न्हय म्हणून, पळय वोट घालनाटल्याक विन्न जालो जाता। देव विंसता ताच्या गरजे प्रमाणे, सो ताका मान दिया म्हणटा देवाचे उतार। दानियेलाचो ग्रंथ 4:17 अधिकारींक मान दिया, तांणी कितें फरमायता तें तुमी करा। सांत पेत्रूचें पयलें पत्र 2:17 रायाचो मान रायाक दिया, देवाचो मान देवाक दिया। संवसारी अधिपतींक काल जाया, कित्याक? देवानच ताका नेमीत केल्यांत, तो नेमीत केल्या उपरांत सारक्या वाटेन चलता गी ना गी म्हणलें ताची ती वाट, पूण नेमीत करतना देवच नेमीत करता। तिमोतीक बरयल्लें पत्र 2:1-2 सकड अधिकारी पासत मागा, ताणी पवित्र कायेन आनी देव भिरांतीन जियोंक। प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड। म्हळ्यार रायाची GST रायाक दिया, GST गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स, गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स। पयलें पुरा पेन्सील काणी घेताना पेन्सिलेचें मोलत मेळटालें पेन्सिलेक, आतां एक पेन्सील काणी गेल्यार तुमी पेन्सिली कितले आतां काणून आसता, चीट येवन आसतली इस्कालाची, हय चीट आयल्या उपरांत कळटा। एका पेन्सिलेक आतां एक 8 रुपये 9 रुपये आसात, ओके 8 रुपये 9 रुपये म्हळ्यार तांतून 4 रुपये पेन्सिलेचें मोल, 2 रुपये स्टेट GST, 2 रुपये सेंट्रल GST गुड्स एंड सर्वीस टॅक्स। सो तूं पेन्सील काणगे, फ्लास्क काणगे, कलय काणगे थंय टॅक्स दिवंक आसत, GST म्हणटा हांव आतां। आतां देवाची GST देवाक दिया म्हळ्यार देवाची GST कशी? जनरस अँड सिन्सियर थँक्स गिवींग, जनरस अँड सिन्सियर थँक्स गिवींग, ती देवाची GST। तुम्ही देवाक काळजान थावन, जनरसली उदारपणान प्रामाणीकपणान ताणें केल्ल्या उपकाराक अर्ग दिवंक जाय। आतां साबार पूण शेतांनी हांव अशें नोवेनाच्या मिसाक येता आसतना पदराब लंब पट्टी वासून सांगता, खंयची
एकल्याक किडनी गूण जावंक आनी एकल्याचें तें वसोंक आनी एकल्याक हें मेळोंक तें मेळोंक हें मेळो हांवें सकळ पुणशेतांनी रागचें मेळ्ळीं कोण हीं आसात गी म्हणून. ही पट्टी इतली लांब आसता मेळ्ळ्या उपरांत सगळ्यांक विसर पडटा. त्या वेळार उपकार मेळोवना म्हण गी आं मेळ्ळा. हांगात ह्या पुणशेतांत दोन बॉक्स दवरल्यार एक तेसांवां एक अर्गान दवरल्यार तेसांवाचो बॉक्स वर्साक एक फावटी पदराबान ओपन केल्यार पुरो चार मेळटात तितलेंत. पूण तेसांवाचो बॉक्स आहा पळय तो हप्त्या हप्त्यान उपकार ओपन कर एक हप्तो ओपन करना जाल्यार ओवरफ्लो चिटी इतल्यो घालतां गे म्हळ्यार आमी देवाचें जी एस टी दिवंक विसरोन वेतां देवाक अर्गान दिवंक समया ह्यो उपकार ह्या पुणशेताक आयल्या उपरांत हो उपकार म्हाका मेळ्ळा म्हूण एक ल्हान चीट बरोवन घालोंक आमकां आमची गरजांची चीट जेवण जाल्या उपरांत ती सकला बसाक राखो नासतना उडास आयल्यार थंयत बरोवन थंयत घालतां तो उडास एग्गी येता त्या सवां घालूंक आमकां उडास एग्गी येता सोबार आनी आय सांगचें आयकलां तें सांग घाले रे तें सांग घाले रे घाले बरोवन घाले रे पात्रापण सांगलां थंय मेळटा म्हणून चीट थंय मेळटा अर्गां घाली गी म्हणून एकली सांगनात जागो बऱ्या मोलाक विकून गेलो अर्गां बेन दिसता खंय म्हणी पात्रापण नेक्स्ट टायम आयल्यार तांती एक वांटो दी म्हळ्यार जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक त्या सावन घालूंक विसरना विकून गेल्या उपरांत विकून गेलो म्हूण घालूंक विकून गेला न्ही आनी कोणाक सांगो ना न्ही कालें प्रयोजन वय की न्ही विकून गेलो न्ही आं देवाची जी एस टी आमी दिना जनरस सिन्सियर थँक्स. आतां जी एस टी जी एस टी म्हणटना आनी मुखार गुड्स एंड सर्वीस टॅक्स न्ही जनरस सिन्सियर थँक्स देवाक कळजांतावन आमी अर्गान दिवंक शिकस जाय त्या देखून मगाच्या भावन आनी भयणीनो देवाचें देवाक दिवंक आसा कित्याक आमी ड्युअल सिटिजनशीप आमकां आसा ड्युअल सिटिजनशीप ह्या संवसाराची आनी सर्गींच्या राजाची भुरगीं ते कायदे आमकां बांदतात ह्या संवसाराचे कायदे आमकां बांदतात आमी क्रिस्तांव जावन संवसारांत जावन मेकळें जावंक जायना म्हळ्यार रायाचें रायाक दिया म्हळ्यार भारताचें संविधान आमकां थोडे कानून मांडून हाडटा त्या कानूनाक आमी विधेय जावंक आसा हांव क्रिस्तांव तें कानून हांव मांडिना म्हूण सांगूंक जायना पूण आमकां देवानी थोडे कानूनां दिल्यांत आं सक्रमेंत दिल्यात उपादेस्त ते दिल्यात ते आमी मानून घेवंक आसा पूण हांवें सांगलें रायाचें रायाक दिवंक आमी पाटीन सरिना रायाचें रायाक दिवचें म्हळ्यार आमचो टायम खंयचे काण घेता तो टायम आमी दिवंचो जावन आसा जावंक पुरो रायाचें रायाक दिता जावंक पुरो टॅक्स वंचन जावन दी एंटरटेन जावन दी तें जावन दी हें जावन दी सबार संवसारांत करचें हर एक काम आमी विसरना विसरना तें रायाचें रायाक दिता आतां पळया भुरग्यांक दोन क्लासीस स्टार्ट जाल्यात खंयच्यो पुराय ट्युशन क्लासी स्टार्ट जाल्या दोतोनची क्लासी स्टार्ट जाल्या पळय की न्ही हें रायाचें रायाक देवाचें देवाक दोतोनचें देवाचें देवाक दिवचें हें संवसारी शिकप रायाचें रायाक दिवचें चड गमान खंयच्याक थंय फीस बांदून न्हू तें बांदून न्हू हें बांदून न्हू नोट्स कंप्लीट 12 वरां रात जाल्यार होमवर्क करनासतना न्ही जायना आमी पूण इगर्जेच्या बागला आमचें घर इगर्जेच्या बागला रावल्यार सकाळीं उठोन मिसाक वचपता म्हणून सांगना हां संवसाराचे संवसाराक दिता रायाचे रायाक दिना आनी सबार इगर्जेनी आमी पळयलां पयल्या आयतारा दोतोन ना पयगी न्ही काल्याक ना म्हाकाय कळना ती पयल्या आयतारा काल्याक दोतोन सुकोवची गी म्हाका कळना त्या दीस पप्पा मम्मीन तर सांगतात न्ही दे पुता आज दोतोन ना तर मिसी ना सबार कडेन आयतार आमी रितीरे गेल्ल्या वेळार फादराबान सांगचें फादर म्हाका कळना पयल्या आयतार आमी दोतोन दवरना त्या दीस भुरगीं मिसाकत नात हांवें सांगलें दोतोन दवर मिसाक येतात न्ही
वय दोतोन कॅन्सल करची गाल्याक पहिले आयतार काले आसा म्हण पहिले आयतार कोत्तू ना एक ऑप्शन आम्हीच दिवचे हे नाका तुम्ही साक म्हण पप्पा मम्मीक बरें एक आज दोतोन ना रे पुता मी दे चार खंबळी घालून येतात मम्मीची एक पप्पाची एक ताच्या वयर ताची एक त्यात दीस ट्युशन क्लास आल्यार तांकां न्हिदोवन सोडटा गी ना वस रे कित्या पीस बांदला वस आयतर जाल्यार आयतर देवाच्या देवाक दिवंक विसरल्या रे मनशाच्या मनशाक दिवंक विसरनाव आमी सो दीस देवान आमकां काम करूंक दिलां थोड्यांक आयतरय काम करीस कसली दुबळी काय पळय आमकां आयतरय गळज आमकां म्हळ्यार तांचे मेंटालिटी म्हळ्यार मिसा गेल्यार 10 रुपया हांवेंत दिजे पदराबाक ओके आयतारा मिसा गेल्यार 10 रुपया हांवेंत घालीजे आयतारा कामां गेल्यार 700 रुपया मेळना गे 10 रुपया खंय 700 रुपया खंय एक दीस आयतार मीस कळल्यार कांय जाताय कांय जायना गॅरंटी तुम्ही लॅग गेला आयतार मीस चुकोन कामाक वचोन ते पयशे तुमच्या पर्सान दवरल्यार त्या पर्साक दोबळो पडटा न्हय आसतना ते पर्स उरना तुमकां कळना मात्र 700 रुपया आयले म्हूण चिंतात तुमी पूण ते 700 रुपया खंयच्या रितीन दुसऱ्याक खर्च जावन येतात म्हूण तुमकां कळना सबारपटी दुबळी काय आमी आपणावची यत्त स्थितीर म्हळ्यार 365 दिसी काम करतात थोडे 365 दिसी काम करतात तांच्या घरा समस्या सुखले म्हणी नात वय वय 365 घेतले काम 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 पूण आपत्याचे लास्टाक आमच्या कडे पैसे ना जसं खुशी खुशीला घराकडे 2 लसून 4 पियाव खाणगे जत्त पडटा त्या देखोन मोगाच्यान रायाचे रायाक देऊक शिकया कित्याक देवान आमकां सांगला देवाचो दीस पवित्रपणान करशी देवाक कितें 1 घंटो तुमी दिवंक आसा तें दिवन मागीर जाय जाल्यार कामाक वचो थंय आशिर्वाद आसा हांव काम करनाका म्हणना काम करनाका म्हणना आतां सकड्यांक थोडी म्हणटात तुमकां कितें फादर तुमी वयर आलतारी तावन बॉम मारतात आमची परिस्थिती आमकां गोत्त आमचे आतां एकल्याक LKG घाला थंय इंत 8000 फीस बुकाचे 4000 आनी हाचे ते तुमी दितात ते तुमचे कडेन सरल्यार 2000 माफी करनात तुमी आमचे सांगता म्हाका सांगतातच ते त्या गांभुर्गी आता त्या गांभुर्ग्याची इस्कलाचे पीस म्हणटा 365 दीस काम करना जाल्यार आम्ही वयर पळयचे सकाळी आसा म्हणून देवाचे देवाक दिताना पळया देव एकना आनी एक रितीन आमकां ते भरती कर्ण दिता आमकां दुबळी जावन खंडिती सोडना म्हणटा आसतना सबार रितीन देवाचे देवाक दिवंक आमी फाटी सरता देवा कडेन मागता आमी कळनासतना देवा तें दी येन दी मागता पूण देवाक आमी पाटीन दिता आसतना आमचो हात आमी मोटवो करता त्या देखून जेजू आमकां सांगता रायाचे रायाक दिया खंडिती आमी रायाचे रायाक दिनासतना रावा ना कित्याक आमी ह्या वर्सा बांदिना जाल्यार नेक्स्ट वर्सा ताका डब्बल वाड घालना ते आमचे कडेन काण घेतात म्हूण आमकां कळीत आसा त्या देखून रायाचे जाता तितले वेगळी रायाक बांदूंक आमी प्रयत्न करता संवसाराच्या संगतीनी आमी रिणकारी जायना पूण देवाच्या संगतीनी सबारपटी रिणकारी जावन दुबळी कयेक आमी देवल्या कित्याक सबारपटी आमी चिंता देवाक दिता आसतना आमी दुबळी जाता म्हूण पूण देवान दिल्लें तर देवाच्या हाताक दिता आसतना तें आशिर्वादीत करता पळया तो भुरगो ताचे कडेन 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसल्यो वयगिनी हा देवाक ताणें उदारपणान दिलें उदारपणान दिलें सकाळी खावन उरले कुडके जमयताना कितले जमले खंय 12 दाली हांव चिंता हें बायबलांत ना त्या 12 दालीन ती एटलिस्ट 1-2 दाली म्हणी ताका मेळ्ळ्यात कोण वर्णस रे पुता म्हण वयगिनी खंडिती खंडिती ताका रित्या हातांनी पाटी धाडसोय देव ना ताच्याडे आल्ल्या 5 उड्यांत ताका 10 जाले आतां कोण ना मागीर वत्तू ना उदारपणान ताणें दिले
उदारपणान देताना देवान आशीर्वादीत केले. मार्ता मरियेन उदारपणान देवाक कितें दिवंक आसलें देवाक दिलें. वैगिने जेजू तांच्या घरा केदळा केदळा जेवणाक गेलो गे, कित्याक बायबलांत पळया कोणाच्या घरा सोड देव गेला जाल्यार मार्ता मरियेच्या घरा. तुमकां आतां चिंतूंक बरें जावंक पुरो, जेजू आमगेर आयल्या रे ताका वाटती आहली हांव म्हणून तुमी चिंतल्यात. जेजू एकलो येना केदाळे. हां कितले जाणां येतात? हां ताच्या फाटल्यान 12 जाण आहले. हां ते उडास दवरा. जेजू केदाळे एकलो वसोव ना. हां तुमी तीन चपात्याचे लेग गेल्यार रे कितले जाले पळय. तितले चपाते लाटताना खंयच्या बायल मनशाक राग येना गे, येता की ना? ताकाच मारताक राग आयलो. तेंत ती एकलीच लाटटात, एकलीच तापताली. हे मोरी वचून मेरी वचून थंय बसुल्ले वयगी न्ही त्या खातीर. पूण देवाक देवच्या देवाक दिल्ल्यान तांचो भाऊ लाजर मरता आसतना जेजू येवन ताका जिवंत करी लागलो. जकेवासान उदारपणान कितें देवाक दिवंक आसले देवाक दिलें. पूण आमी चिंतचे प्रमाणे तो दुबळो जावंक जाला जावंक पुरो. एकाक चार वांट्यांनी देताना दुबळो जावंक जाला जावंक पुरो. पूण देवान ताका सोडूंक ना. ताच्या घरा समाधान देवान दिलें. सकड आस्त बदका वरवीं समाधान गरजेचें. व्हडलें घर बांदून तांतून समाधान ना जाल्यार एक कोराडाचें घर बांदून गोव बायल दोगांय लढाय करता जाल्यार त्या घरा एक कोराडाचें समाधान मेळटाय तुमकां. आं ए सी गेल्यार समाधान मेळटाय, वॉक्यूम क्लिनर हाडल्यार समाधान मेळटाय ना. कोयर मात्र भायर वचत, मोतीचो कोयर भायर घालून जाताय ना. एक कोराडाचें घर बांदलां म्हाका समाधान देवान दिवं ना म्हळ्यार आ आस्त बदकांत समाधान मेळना. तें समाधान दिजें जाल्यार देवानंत दिजे डी मार्टांत मेळना. इसारा पळया वंद के जी समाधान सिगत्ता म्हणून तुम्ही मॉलाक पळयतात न्ही. पळय खंय पुणी समाधान समाधान मेनशीन कारदापुडी म्हणून आसं पुरो. समाधान कारापुडी, समाधान कोथंबरी पुडी, समाधान जिरगे पुडी असा जावंक पुरो. पूण रियल समाधान तुमकां मॉलांत मेळना, आस्तींत मेळना. देवाचें देवाक दिता आसतना, देवाक दिवनचो वेळ देवाक दिता आसतना समाधान मेळटा. मोगाचेनो 24 घंटे देवान आमकां दिल्यात वयगी न्ही. 24 घंटे आमकां देवान दिल्यात. तांती 15 मिनटां कितली कुटुंबाक देवाचें देवाक दिवंक आमकां वेळ मेळ्ळा. एटलिस्ट 15 मिनटां नाका, 10 मिनटां दिसाच्या अकरेक कुटुंबाची सोर सांदी त्या इतले खर्च करून आलतार करतात, इतले खर्च करून आलतार करतात इनॉग्रेशनाक मात्र. हां इनॉग्रेशनाक मात्र ताच्या मुखार कुटुंबाची एक दिसी मागानांत मागीर आलतार घाल्याक अवतार करून. तुम्ही खर्च करून आलतार करतात जाल्यार थंय देव आसा म्हणून तुम्ही पात येतात. देवाचें देवाक दिवंक कुटुंबाच्या सांद्यांनी वेळ घेसय. त्या दाळा मात्र आशीर्वाद. तर मग आशनो रायाची GST रायाक दिवया, देवाची GST देवाक दिवया. जनरस सिन्सियर थँक्स टू गॉड. आमेन. एक कुटुंब जावन याल तरी बोवारी आमी जमल्या आसतना आमच्या काळजाचे अत्रेग मागण्या रुपार आतां सोमया मुखार आमी दवरुया. सर्गींच्या बापा, पोवीस सभा चलोवन वरच्या आनी पोवीस सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या बापा साहेबाक, गवळी बापांक, येजकांक, धर्मिकांक राग आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सोर सरकारी अधिकारींनी आनी राज्य कारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन वरूंक, सर भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्याच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी लौकीक संगतींक बुलोवन तांची जिणी वगडायनाशें, बगार तुज्या पुता जेजूच्या स्वार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर, सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक.
हंगासर जमलेल्या तुझ्या मोगल संता सांत अंतोनीच्या भक्तिकांचे तुझी दयाळ दिष्ट घाल. त्यांची मागणी आणि ते सवां, त्यांची कंत बेजाराय आणि काळजाचे आसका सुस्कार हाडून या पुणक्षेत्राक आयल्यान त्यांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आणि तांकां तुझ्या भरपूर आशीर्वादांनी बरमण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारीरिक आणि मोतीच्या पिडेन कष्टांच्या सर पिडेस्तांचे तुझो आशीर्वाद घाल. सर पिडेशिडेंतली तांकां निवार म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. या पुणक्षेत्राच्या आशीर्वादेच्या कामाक विविध रितीने आधार दिल्ल्यांचेर आणि उदार मनाच्या दानींचेर तुझो आशीर्वाद घाल आणि शंभरांनी तांकां पाठीं दी. फुडें जावं कसची सोर बरी कामां शेवटाक पावय म्हण मागता. हांगा आमी आचरण करचें फेस्त बऱ्या रितीन जावंक मागया. ताका जाय आसलो सगळो सहकार मेळाशें मागया. उदारपणाच्या मनशांनी मुखार येशें आमी मागया. ह्या फेस्ताक येवन चर्येका भक्तिकांक सांतांतोनीच्या मजतीन सकड आशीर्वाद सांतांतोण देवातान जोण दिवन दी म्हणून मागया. आमचे खासगी इरादे, कुटुंबाचे इरादे, कुटुंबाच्या सांद्यांक जाय असली भलायकी आतां आमी मागोवन काण घेवया. पवित्र या भयणी पासत आमी विशेष रितीन मागया. मणिपाल आयसीयू अंत ते एडमीट जाला आसतना देव ताका जाय असली भलायकी दिशे जेसू लागी मागया. सर पदवीधर आसोच्या देवा आमची थोडी कलती प्रार्थना तुझ्या पायांतळ आम्ही समर्पिल्यांत तें तूं मानून घे आनी आमकां तुज्या आशिर्वादान बर म्हूण तुज्या पुता जेजूचें नांवी हें मागणें आमी करता. आमेन. भाव भयणी नमोच्यांनी तुमचे बलिदान सर्वद्र देव बापाक मानतात असलें जाव म्हण माखात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा भगवंत आंतोणीच्या स्मरणाच्या दिसा कुशेन आम्ही तुका वो यज्ञ समर्पित. तुझे शिकवण घेऊन एका तळ्यान आम्ही तुका वाखणत आणि आमकांस आणि आमचे सोर तुका समर्पण दित. हे आमचे समर्पण तू स्वीकार कर तुझ्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उभारुया. सर्वेस्परक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्पर पवित्र बापा सर्पदोदरानी सासनाच्या देवा सोर कळी आणि सोर तुझ्या सुख्रिस्ता तुझ्या बोगाच्या पुता परवी
आम्ही तुका दिन वाचून फाफो वो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुझ्या अनंत शब्दा बरवीन तुवें सगळें रचलें पातकांतले आमकां सोडोवनच्या काम सतारो करून तुवें ताका पाठयलो पवित्रात्म्या वरवीं आमकां मरियेचे उदरीन ताणें कूड घेतले आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले आत विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुन्हा जिवन पण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतलें देखून देवदूतां आनी सुमेस्त भक्तां संगाती तुज्या महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा उंसर्गी तुका जय उंसर्गी तुका जय उंसर्गी तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय जय उंसर्गी तुका जय उंसर्गी तुका जय उंसर्गी तुका जय बापा करोस तुम पवित्र तुमस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हण मी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्तची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खेयात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची तेस्परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासून ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी करारचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वावरतलें हे म्हज्या उगडा साक करात बोवाड तसो गट पर गटूया सोमिया जेजू तुझे मरण आमी समरंता तुझे पुना बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुन्हा जिवनपणासो मी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पित तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या बरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रिथुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा जेराल्ड आयसक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगांत वाडय
पुनर्जीवनपणांचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतेंत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मळपळ्यांक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे मय संगाती भगवंत जुजे तुजो पती भगवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर पद्वाच्या सांत अंतोरी बराबर सस्नांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवी. त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो संगाता त्यास जेजो तय पवित्रात्म्या शायेकपणान सर्पत्वे तार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाचा सस्ना. सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजे नाव पवित्र सा तुजे राज समकाय तुजे कुशे सरकार सदा जशी संसारान सा आमचो दीस पडतो ग्रास समकंदी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां श्यामची पातकां बगोस आनी आमकां तळ्ळेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरवशन तरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पातकांतलीन सुटय आनी सोर आकातांतली वाटय. सांबाळ तुझी येताय आणि राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोफे असो भाऊ बहिणीनो एकमेकाक शांती दिव्या. शेडिये संसाराचे पाप काढले आमची काकुळत देवाचे शेडिये संसाराचे पाप काढले देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दे आमका शांती दे. पळय आई देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळी आम्ही सुभाकी. सम्यान तुवे म्हजे भितरचे म्हाका पवना पूण तुजे उतरान म्हाका भलेकी मेळतली. Thank you.
देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजू आमचो जिवो उंडा अचर बीन तूं आमकां पोसताय तो समचो गुरु ताचे शिश आमी जावंक तूं शिकयताय तें सगळें सत आमचे जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रितीमोगाच्या करण्यांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण भगवंत अंतोणीच्या स्मरणाच्या दिसा आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता ख्रिस्त आमच्या सोमयावर फी सर्वेस्पर तुमचे सोफे असो सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रोत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वसून यात ख्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता केरेकट्टे सांत अंतोनीच्या पुणशताक आयल्या सांत अंतोनीच्या सर भक्तिकांक मोगाचो स्वागत सुमार 350 वर्सांची चरित्र आसच्या ह्या पुणशता घेवच्या हजारो भक्तिकांक सांत अंतोनीचे विनवणेन देवाचो व्हड आधार मेळून आसा आयच्या दिसा विविध तेसावांक घेवन विविध गरजो घेवन ह्या पुंतळाक येवन सांत अंतोनीची ससाय जोडच्या तुमकांय सांत अंतोन ताचे विनवणेचो व्हड आधार दिवं आनी देवाची व्हड कृत्यां तुमच्या जिवितांत ताचे विनवणे मुखांतर जावं म्हणून हांव तुमचे पसत मागता ह्या पुणशतांत तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे हर एका मंगळारा सांत अंतोनीची नोवेना आसांत नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रमंताचें आराधन 11 वरार मीस उपरांत नोवेन उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा हप्त्या मदे ह्या मंगळाराच्या दिसांनी कोणाक ह्या पुणशताक भेट दिवंक आनी मागण्यांत भाग घेवंक कश्ट जातात तांणी आयताराच्या मिसांत हजर जावन मागोवंक अवकाश आसा ह्या पुणशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा भुरग्यांक वांजेल रजार कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन कुमसारां ही सेवा हेर दिसांनी गरज आसलेल्यांनी फना मुखांत्र सुरवेरस कळोवन येवच्याक विनंती हप्त्या मदे कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ आमी घालतल्या ह्या पुणशतांत धर्मीक वस्तूंचे सुसज्जीत स्टॉल आसा हांगासर पवित्र उदक तेल दुंप कोंता भेंतिण्यो सांत अंतोनीच्यो लानवड इमाजो जेजूची सुवार्था बूक बायबल वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात खंयच्याय धर्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात मिसां दिवंक आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपया 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपया 500 हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणांक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा रुपया 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणांक प्रायोजक रावयेत तांके प्रमाणे ताच्याकी सड या उणेन देऊन या जेवणा बाबतीत आधार दिवयेत ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हाती घेवचे चिंताप आमकां आनी DSCZ आसा ह्या योजना पैकी आमी हातीन धरलें पयलें योजन आसा निर्गतिकांचो आसरो येदोळस ह्या बांदपाचें काम आमी आरंभ केल्लें आसा हें योजन पोंताक पावोवन सुमार 60 निर्गतिकांक धर्मार्थ वस्ती आनी जेवण दिवचें हें आमचें सोपान आनी योजन हें एक वर्तें काकुळतीचें काम ह्या काकुळतीच्या कामांत हात मेळोवंक तुमकां आसा जाल्यार दायकन तुमचें दान ल्हान ह्या व्हड जावं तें आमकां दफ्तरांत पावीत करात ह्या योजनांचो विवर आटापचीं मानावी पत्रां पुणशताक
वयर भितर रिक्षा त्या दरवट्यार दवरलेली आसात. ती पत्रां तुम्ही घेऊन ताचो विवर जोडयेत आणि सांगता ही पत्रां कोणी उदार मनांचे दानी आसा जाल्यार तांकांय देऊन तांचे तावन दान मेळचे बरी तुम्ही आमकां आधार दिवयेत. याच महिन्यांच्या जुनांच्या 13 तारखेर येऊनच्या हप्त्यांत ब्रेस्तारा या पुंतळार पदवाच्या सांत आंतोनीची दाबाची एक वार्षीक परब आम्ही आचरण करता. पहिल्यान पहिले तुमकां सुमेजतां तुमच्या कुटुंबा समेत या फेस्ताक मोगाचो हांव स्वागत मागतां आणि मोगान आपवणें पाठयतां. फेस्ता दिसा सकाळींचे मीस 10:30 वरार उडपीचो बिस्प अधिक मनाधिक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो सोलोन व्हरतलो. 10 वरार मानांच्यो वाती आम्ही वाणतल्या. सांजेर 4 वरार कन्नडा भाषेंत मिसाचे बलिदान मानाधिक बाप स्टीवन डेसा सोलोन व्हरता. सुरवेर 1:30 वराचे आराधन आसतले. या फेस्ताच्या संभ्रमांक परत तुमकां स्वागत हांव दिता. फेस्ताच्या संभ्रमांक तुमकां कळीत आसा जायतो कर्स आसा. जावं पुरो तगडांचो माटो घालूंक अजर जावंच्या सोडून 5,000 लोकांक जेवण दिवंक आनी हेर इतर कर्स आसा. ह्या कर्सा बाबतीं मुद्दम रावन पिर्जंत रावन दानी जावन हितैशी जावन हितचिंतक जावन तुम्ही तुमचो आधार दिवयेत. ह्या मीस फेस्ताचे मीस ह्या दानींच्या विशेष विराद्यां खातीरच आम्ही भेटयतल्या. विवर दिवची पत्राय थंयसर दवरलेली आसात. विवर बॅनरांत ते तुमकां मेळटा. वो विवर घेवन तुमकां कसलो आधार दिवंक साध्य आसा त्या प्रमाणे आधार दिवंक तुमचे लागीं विनंती करता. फेस्ताच्या दिसा काणीक हाडण काणीकच्या पुरुशावांत मेळूंक तुमकां अवकाश आनी अवकाश आसा. परत तुमकां फेस्ताक आपोवणें हांव दितां. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आधार दिल्ल्यांचो उपकार भोंवरतां. प्रमुख जावन संगीत दिल्ल्या लॉयड रिबेरोसो, किर्तना गांवक आनी गायनांत कुमोवकरच्या रिना मेंडोन्सा तल्लूर इसो आनी तशेंच गायन गांवक सांगात दिल्ल्या हर एकल्यास उपकार भोंवरतां. तुमकां देव बरें करूं. ह्या हप्त्यांत जेवणांत तशेंच अभिवृद्धीच्या कार्यांक दान दिल्ल्यांची नांवां हे पर्यासांत उदार मनांचें दान दिल्ल्या तुमचो सोमेस्तांचो उपकार भोंवरतां. तुमकां देव बरें करूं. तुमचें दान देव ताच्या हातांत स्विकार करूं आनी ताच्या भरपूर आशिर्वादांनी तें बरोवन तुमकां तें उद्धार मनान पाठीन दिवं म्हणून हांव मागतां. सांगता आयच्या दिसा हांगासर येवन पवित्र सक्रमंताचें आराधन सोलून बेल्ल्या आनी मिसाचें बलिदान भेटोवन भोव अपुर्बायेचो प्रसंग दिवन देवाच्या उतराचो विवर आमकां दिल्ल्या मनादीक बाप रोमन पिंटो हांसोय तुमच्या समेस्तांच्या नांवान उपकार भोंवरतां. फदा तुमकां देव बरें करूं. आमी समेस्तां उबी रव्या. नोवेनांचें गीत गावन नोवेनांची सुरवात आमी करया. दर्या सगळी तो फोर्मायता आंगल्या पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार राखूंक दिता ल्हाना वोडा भोसोन काडटा. पान नंबर 16 नोवेनाचें मागणें भक्तीपणी आनी विश्वासान म्हणया.
येवर्त्या संता सांतांतुनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर सुख अनवरां देंवसार आनी सर्व तरांची वास्याची पिडा पयस सरता म्हण उगडास कर. तुझे मारे फात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये तण जातात. बंदेवानांचे संकले तुटोवन पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. लांडवड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्ले सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास सर्न पैस जातात आनी आमच्या सर गरजांत तूं पावताय. सर पातळी तुजेर दवरन. तुजी कुमक आमी मागतां. इतले व्हडे आशेन आमी मागतां तें सर आमकां जोण दिवन तुजी पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांतांतुनीक मागणें. ये केरेकट्ट्याच्या असर्यांगरा पदवाच्या सांतांतुनी तुज्या असर्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पुणशेताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जातीकांतसून लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेस ह्या असर्यांचे सत्तेन आमच्या सर कुडियात्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कल्तेपणे मागता. आमच्यो विनोवण्यो सांतांतुनीन स्विकार केल्ल्यो आसात. देवा लागीं निरंतर विनंती कन. देवाचो व्हड आधार आनी आधार ताणें आमकां जोण दिल्लो आसा. ताचे विनवणेन जायतें बरेंपण देवातान आमकां लाभलेलें आसा. ह्या हर एका बऱ्यापणा खातीर देवाक आमी अर्घां दिवया. जायत्यांक काम ताणें मेळाशें केलां. भुरग्यांचें देणें फावो केलां. परचाय तारा एकली आयिल्ली 5 वर्सां उपरांत भुरग्याचें देणें तांकां मेळ्ळां. हांगासर ताणें आंगूण गेल्ली. बोरवेलांत उदक मेळना म्हणलो आकांत आसता आसतना सांतांतुनीची मजत मागलेल्या वेळार उदक मेळिल्लें आसा. पिडा गूण जाल्ली आसा. सैरीक मेळिल्ली आसा. काजारांचें कार्यें बऱ्या रितीन जाल्लें आसा. आनी जायतीं हेर आशिर्वादां देवातान लाभलेलीं आसा. ताका जावं अर्घां, ताका जावं होगळाप. सांतांतून आनीकय आमच्या पसत विनंती करून दी. आनी देवाचें व्हड कृत्य आजून गरजेवंतां आसलेल्यांक तो मागोवन दिवंक दी म्हणून आमी मागोवन हांगासर आमच्या लागीं त्या सावा मुखांत्र ह्या फोना मुखांत्र सांगलेल्यो गरजो सांतांतुनीच्या पांयांतळी आमी आतां दवरया. कुटुंबांतल्या सर्वांक बरी भलायकी मेळोवंक, नव्या कामांतय सगळें बरें जावंक, भुरग्यांचें बें आनी रडणें उणें जावंक, भुरग्यांची दोळ्यांची दिश्ट सारकी जावंक, सगळीं पिडा शिडा पयस जावंक, ह्या वर्सा गरजेचो पावस येवंक, स्वंत घर जावंक, फंगल इन्फेक्शन गूण जावंक, पँक्रियसा लागीं जाल्लें सिस्ट नपयस जावंक, शुगर कंट्रोलार येवंक, आयकनांतलो कान सारको आयकूंक, भुरग्यांचें देणें मेळोवंक, बरी सैरीक मेळोवंक, युरोपांत बरें काम मेळोवंक, कामांत मेळोवंक आसलें प्रमोशन वेगिन्स मेळोवंक, घरांत शांती समाधान आसोंक, जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक, बरो सरकार रचीत जावंक, बरे फुडारी आमकां विंसून येवंक, आतां पांयांच्या बोटांक जावंसो फंगस वचोंक, वेगिन्स युरोपाक वेचे विजा येवंक, कुडींतलो सर पिडा गूण जावंक, घराचीं दस्तावेजां कर्न दिवंक, पैल्स आनी शुगर गूण जावंक, घरा वचोंक वाट मेळोवंक, स्वंत बिजनेसाक वाट उक्ती जावंक, जाग्याक वचोंक वाट मेळोवंक, परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण मेळोवंक, वेगिन्स काम मेळोवंक, शिक्षा भुरग्यांक उगडा सावन दवरचे सकत मेळोवंक, सोरो पियोवचे सवय रावंक, भुरग्यांचे हट उणें जावंक, जागो पाठी मेळोवंक, गाद्याचे आनी घराचे रेकॉर्ड्स समाज जावंक, घरांत मोग दयाळाय आनी समजुणी येवंक, ऑस्ट्रेलियाचे शिकपाचे विजा वेगिन्स येवंक, एलर्जे वरवीं आंग सुस्ची पिडा पयस जावंक, इन्क्रिमेंट मेळोवंक आनी कंपेनींक बरे प्रोजेक्ट्स येवंक, बिजनेस
बरें जावन पाठयन दिवंक आसचे, पयशे बेगीन पाठयन दिवंक आसचे, तांकां नुनात्मक रजिस्ट्रेशन जावंक, सजऱ्यांत जावचे उपद्र उणे जावंक, मेन्स्ट्रुअल समस्ये निवरावंक, बँकींग परिक्षा बऱ्यान बरोवन पास जावंक, काम मेळोन पर्मनंट जावंक, कोंकणी काडताना रगत येवचे सारकें जावंक, दांतांतावन रगत येवचे रावंक, काम करूंक बुद्ध येवंक, आवय बापाय लागीं बऱ्यान उलोवंक आनी बरें करून तांकां पळोवंक, परिक्षेंत बरे अंक आपणावन पास जावंक, शिकूंक पयशांची कुमोक मेळोवंक, गांठी दूख बरी जावंक, पयना निर्बंध आनी सर्व लिगल केज काडूंक, दुबायंत बरें काम मेळोवंक, अर्थीक समस्या सगळें निवरावंक, काजार जावंक मौन करूंक, घरचें रीण फारीक जावंक, स्ट्रोक गूण जावन सोलोवंक बळ मेळोवंक, घरचीं कार्यां बऱ्यान जावंक, घरकामांची काम बायल्या गांवांत मेळोवंक, वाड्या घरांत जावचे समस्या निवरावंक, हार्मोन इम्बॅलन्स सारकें जावंक, देवाचें रक्षण मेळोवंक, हर एकांत यशस्वी मेळोवंक, सिझोफ्रेनिया तावन गूण जावंक, बरें घर बांदूंक फावो जावंक, कोलोन कॅन्सर गूण जावंक, इज्रायल वचूंक भायर सरल्या एकल्याचे इंटरव्यू मेडिकल पुरो जावन इज्रायल बऱ्यान वचूंक पावंक, तशेंच पदरो मन पिंटोन एकल्या खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा, ताची पिडा दोतोराक मेळोवन सारकी चिकित्सा तिका लाबोवन बेगीन भलायकी ताका पुरती पाटी मेळोवंक. ह्यो आमच्यो सर गरजो देव आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर. तुज्या मगाळ बिनात्यान काकूळ दुदार देवते मागणें स्विकार सुंदी. सर कश्टांतले विघ्नांतल्यान वरांतलें पिडेशिडेंतलें आनी वायटांतलें आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारी फात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्यांक महिमा जावं दी. आमेन. सांतान तो आमा पसत विनंती कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्रां आनी आजापांक करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागतांव तुजो सेवाक सांतांतुनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखी वरवीं सदां काळ तुका हकलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडेस्तां खातीर मागणें आनी तशेंच रेलिकेचो आशिर्वाद मनादीक बापरो मन पिंटो सोलून व्हरता. सोम्याचे नवी आमचो आता ताणे रचला सर्गाने संसार. सोम्या दयेन आयकमचे मागणे आनी म्हजी भोग तुजे मुखार पावून दे. सर्वेस्प तुमचे सोफे आसूं तुमचे सोवे आसूं. प्रार्थुया सर्वदराने सत्संग देवा तुझी गुण करचे सकत पिडेस्त कुडीने वतून कष्टांच्या तुझ्या भुरग्यांक तू आशीर्वादीत करताय आनी वडा बोगान सांबाळताय. या तुझ्या विश्वासी साखराचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. चोर बांदपद आसलें तांकां सोडय. मतीचे आनी कुडीची चोर दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या गणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्या तांकां तुज्या भक्त पद्वाच्या भाग्यवंत अंतोणीच्या प्रत्येक मसतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. या आपूण शेतान तुज्या दैवीक सावस सुसंतोस आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोस काय तांचे जावं दी. अशें शांती जोडिल्लीं तीं तुजी साखरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणी आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासारचे खरे भक्तिवंतां जावन जियेवचे आनी तांकां महिमा दिवचें बाग फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरपी. आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोव्या आसूं तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर तो रावों तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमचे मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरून तुमच्या पाटल्यान तो रावो तुमकां राखून तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिव. आमेन. सर पदवेदार देवा बापा सो आनी पुता सो आनी पवित्र आत्म्यासो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो. आमेन. मगाशन आतां आमी सेवकेच्या जेवणाचेर सरस्पराचे आशिर्वाद मागया. सबारांच्या त्यागाच्या देण्या वरवीं हें जेवण आमकां आज फावो जालां.
त्या सगळ्या ज्ञानींक देव आशीर्वादीत करून दे, अभिषेकान भरून दे, तांच्या कामान तांकां यशस्वी लाभोवन दी म्हण मागता आसतना आमकांय देवचें मौन सोमी देव फावो करून दे म्हण मागता आसतना हेंचे वाणवी बाड करिनासतना जेवंक जाय असले कुरपा सोमे लागीं माखिया हेंचे वाण तयार केल्ल्यां पसोत मागता आसतना हेंचे वाण वाडतेल्यां पसोती आमी माखिया सोमी तांकां सदांच सांबाळून दी. ह्या जेवणा वरवीं सांत अंतोणीची भक्त आमचे थंय सडो आनी वाडो. सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्मो या जेवणाचे आशीर्वाद घालूं. आमेन. आपले निरंतर विनवणेन लांडवड असर्यांक कर आमच्या गरजे आकांतांनी पावच्या. पदवाच्या सांत अंतोनीची वार्षिक महापरब केरेकट्टेच्या लोकां मोगाळ फोन शेतांत 2026 जुनाचे 13 ब्रेस्तरा वाडा धाबाजान संभ्रमता. त्या दिसा सकाळी 10:30 फेस्ताचे संभ्रम एकमिसाचे बलिदान उडुपी दियेसीसचो बिस्प अधिक मनाधिक दोतोर जेराल्ड आयझक लोब भेटयतलो. सांजे 4 आराधन आणि कन्नडा भाषेन मिसाचे बलिदान शिमोगा दियेसीसचो बाप स्टीवन डेसा भेटयतलो. या फेस्ताच्या संभ्रमांक तुमकां हांव बाप सुनील वेगस पुनशेतासो रेक्टर मोगाचे आणि वत्तायचे आपोवणे दिता. फेस्ताक हजर जावच्या सर्वांक जेवणांची मांडावळ आसा. कुटुंबा सुमेत येवन फेस्ताच्या संभ्रमांत वांटो घेया. संताचे मजतीन मेळिल्ल्या सर उपकारांक देवाक अर्घां दिया आणि देवाचे कृपे आशीर्वादांनी भरा. सरशी आयल्या ओडा मोगा अजा पागारा मजदारा जिणे तुझी देखी बरे आमा सर्वा सांतांतो सांतांतो अजा पाचा सांता माग साहेबा आमची पासो दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन.